सुखवती सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदें थंयसर सोगवती सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदें येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावांनी उरते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावांनी उरते करतलो जेजू संगी रावो येया तुमी धावो ताचे संगी येया करपा जोडो जेजू संगी रावो येया तुमी धावो ताचे संगी येया करपा जोडो मोग करो धैर्य जोडो मोग करो धैर्य जोडो येया तुमी ताच्या पांयां पडा येया तुमी ताच्या पांयां पडा थंयसर जोगवाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदें थंयसर जोगवाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदें येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावांनी वते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावांनी वते करतलो जेजू संगी चलो ताचो फाटलो करो ताच्या वेगेत आसो ताचो आसरो सोदो जेजू संगी चलो ताचो फाटलो करो ताच्या वेगेत आसो ताचो आसरो सोदो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पांयां पडा येया तुमी ताच्या पांयां पडा थंयसर जोगवाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदें थंयसर जोगवाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदें येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावांनी वते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात येतलो जिवितांचे बेसावांनी वते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दैमोगाच्या भावानो आम्ही हांगासर कित्याक आसां आनी कोणा पासत आसां आमकां आज आमी हे सवाल विचारूंक जाय आमी हांगासर कित्याक आसां आनी कोणा पासत आसा साबार फावटी हें तुमच्या मतींत येवंक ना जावं पुरो आज देवाचें उतर आयकत आसतना तुमकां कळटलें ह्या फुडां तुमी हांगासर येतात जाल्यार कित्याक येतात आनी कोणा खातीर येतात हें तुमच्या मतींत कसया त्या दाळा मात्र तुमकां हांगा आयिल्लो हांगा बसून देवाचें उतर आयकून जेजूक वळखून देवाचो संपूर्ण परिपूर्ण आदार आशिर्वाद तुमकां लाभतलो देखून हे सत मानून घेवंक हांव हांगा आसा म्हज्या जेजू खातीर हांव आयला म्हज्या जेजू वासत म्हणून तुमी हांगा ह्या मनोभावान येतात तर खंडी जावन जेजू तुमचो व्हरतो मोग करतलो मात न्ही तुमकां खाली हातांनी पाटी धाडचो ना देखून ह्याच मनोभावान ह्या फुडां आमी हांगासर सांगाता मेळटाना हें सत मानून घेवया आनी ह्या वरी तुका म्हाका आमकां सुटका राखोवन आसा सोडवून राखोवन आसा मात न्ही देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद राखोवन आसा हें सत मानून घेवंक आमी सुकल्या तर जेजू लागच्या भक्साने मागया आनी ह्या उद्देशान हांगासर आमी येनासतना वय जेजूक मुखार दवरून आमी जियोंक नातल्या वरवीं हेरांक जेजूची वळख आमच्या मार्फत जावना देखून एकामेका लागच्या भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपत देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता कोणा चिंतून तोंडात सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवपाक मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सरपद देव आमचे काकलूत करून सर आमची पथकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पाव Sumia Aluko Sumia Aluko Krista Aluko Krista Aluko Sumia Aluko महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाप्पा ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया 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 देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा ससनाच्या ससना महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया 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 देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा ससनाच्या ससना महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया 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 प्रार्थूया सर्गीच्या भोवमोगाळ बापा तुवें आमचो इतलो मोग केलोय की तुज्याकल्या आस्पता जेजूक्या संवसाराक तुवें धाडलोय ताका सतमंतल्या सो नासायना जावच्याक बगार सासान जिवीत आमी जोडचे खातीर देखून आज आमचो भावार्थ बरसो खातीर विश्वास संपूर्ण तरान जेजूचेर दवरून जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे ऐसया अवस्वर 22 ओळ 19-20 पर्यंत ऐसया chapter 22 verses 19-23 हांव तुका तुज्या हुद्यांतलो काडटलो आनी तुज्या स्थाना वयलो ओडून सकला घालतलो आनी त्या दिसा हांव म्हज्या सेवकाक हिल्कियाच्या पुता एलियाकिमाक आपयतलो हांव ताका तुजो दगलो न्हेसयतलो तुजो कमरबंद ताका बांदतलो आनी तुजो अधिकार ताचे हातीन दितलो तो जेरुसलेमाच्या निवास्यांक आनी जुदाच्या घराण्यांक एक बापय जातलो हांव ताच्या बुजाचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो तो उगडतलो
आनी कोणूच धमसो ना. तो धमतलो आनी कोणूच उगडचो ना. एक खुंटो कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या पुर्वजांच्या घराण्याक तो एक महिमेचें सिंहासन जातलो. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवण. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा. दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, काळजांत तेरिगूंक ना तें सत्य कितें. दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, काळजांत तेरिगूंक ना तें सत्य कितें. दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, काळजांत तेरिगूंक ना तें सत्य कितें. दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, काळजांत तेरिगूंक ना तें सत्य कितें. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा. रोमाकारांक पत्र अवस्वर 11 ओड 30:3 तावन 30:6. Romans chapter 11 verse 33 to 36. देवाची वाकणी. हा कितली आगाध देवाची संपत, कितली निगूढ ताची जाणवाय आनी समजणी. कोण आटपीत ताची फैसला, कोण पारकी ताच्यो वाटो. सरस्परेची चिन्हां कोण तो जाणा जाल्लो, कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो. कोणें तें ताका पयलें दिला आनी उपरांत प्रतिफळ म्हूण ताचे लागचें घेतला. सर वस्तू ताचे तावन आराम जातात, ताचे मारिफात आनी ताचे खातीर शेवट जोडटात. ताका जावं महिमा सदां सर्वदा. आमेन. देवाचे उतर हें. देवाची वडोवण. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. तुझो सणाज्ञा भक्तीनी आज्ञा, तुझे नियमा उर्बे नाव काढता. तुझे स्वरूपाने आमचे फातेता, सोम्याचा सोमो करता. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. समतवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आणि वळ 13 तावन 20 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 16 verses 13 to 20.
जेजू विशांत पेद्रूची साक्ष. उपरांत सेजारे या फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदाता जुआ म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. तो जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. तो जेजू पेद्रूक म्हणालो, भगी तूं सिमांव योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणेय मनशान न्हय, बगा सर्गीच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हणजे खडाप, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो, आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चाव्यो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय तें सर्गी आड व्हरलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. उपरांत आपूण क्रिस्त म्हणून कोणायकी सांगिनाये म्हणून ताणें आपल्या शिसांक कठीण ताकीद दिली. देवाचें उतर हें वखणीतो क्रिस्ता, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. काल सांगा रितीर जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो, बेंगलोर तावन एकवटाम आयलां, आनी सांजेर आमी सांगाता बसून च्या पिवन आसतना ही भयण म्हाका म्हणटा, जेजू विशांत कितलें सांगल्यार उणेंच न्ही गे फादर. जेजू विशांत सांगल्यार कितलेंय आयकल्यार तें उणेंच न्ही गे फादर. हांवें सांगलें, वय फाटल्या 32 वर्सांत हांव जेजू विशांत हांव सांगूनूच आसा, तरी सांगून मुग्धाना. सांगूनूच आसा पूण सांगून मुग्धाना. तितलें आमी सांगयत जेजू विशांत. कित्याक देवाचें उतर सांगता जोच्या वांजेलांत वचो 20:30 आनी 31 ऐका. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 30 and 31. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखल्ली. जेजून केल्ली मात्र न्ही, शिसांनी देखल्ली. आश्चर्या आनी की जायतीं आसात. आश्चर्या, विस्मितां, अद्भुतां आनी की जायतीं आसात. ती ह्या पुस्तकांत बरोवंक नात. पूण हांगा बरयलेल्या आश्चर्यांचो शेवट हो. पूण हांगा बरयलेल्या ह्या अजापांचो, ह्या आश्चर्यांचो शेवट हो. जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तुम्ही सत मानिसय. अशें सत मानून ताच्या नांवान तुम्ही सासणीक जिवीत जोडिजे. उद्देश हो. सकाळी सकाळी म्हणजे मतींत एक चिंता पाहिलें. जेजू विशांतच हांव उलोवन आसा फाटल्या 32 वर्सांत. हांव जेजू विशांतच हांव सगळ्यांक कळीत करनासा. पूण हांवें जेजू खातीर कितें केलां म्हणलें एक सवाल आयले म्हाका. जेजू कोण म्हूण म्हाका कळीत आसा, जेजू विशांत हांव कळीत करनासा, पूण म्हज्या जेजू खातीर हांवें कितें केलां म्हणलें सवाल. ते सवाल म्हज्या मतीक येताना वय फाटल्या 32 वर्सांत हांव जें कितें हांवें केलां म्हज्या जेजू खातीर हांवें केलां. न्ही संस्था खातीर, न्ही वडिलां खातीर, न्ही म्हज्या कुटुंबा खातीर, न्ही म्हज्या इश्टां खातीर, न्ही जेजूक वळख काडल्या भक्तां खातीर. म्हणजे मतीक आयलें मागीर इतली कंतर हांवें घडल्यां कोणा खातीर? तुमच्या खातीर की जेजू खातीर? आतां हैदराबाद आसतना 2 जाग्यांनी 2 रितीर मंदिरां उबारलीं. कोणा खातीर? आमच्या माय गांवांतच 2 कडेन हांगा रितीर मंदिरां उबारलीं. कोणा खातीर? तशें म्हणटा न्हय, सवाल म्हज्या मतीक येता आसतना म्हाका हांसून तोच भोगलो. हांवें म्हजे खातीर केल्लें जाल्यार म्हाका आज कठीण खंत बेजाराय मात्र न्ही सुरसुरे आसते आसले.
हांव कित्याक पयल्या सेंटरांत ना, दुसऱ्या सेंटरांत ना, तिसऱ्या सेंटरांत ना. मात्र दिल्ली नांवां संस्थेची नांवां न्ही. पयलें रितीर मंदिर दैवीक शब्दाच्यो संस्थो म्हळ्यार डिवायन वर्ड सेंटर म्हणून, आनी दुसरे कडेन डिवायन मर्सी सेंटर म्हणून देवा जेजूची काकळूत दाखोवच्या खातीर. पयल्या सेंटरांत देवाचे उतार परगट करच्या खातीर. आनी तिसऱ्यांत आमच्या मायगांवांत तुमी जाणात दैवीक उलो, देवाचो उलो कितें म्हूण समजोवचे खातीर. आनी हांगासर तुमी आयकतात कितें दैवीक समाज न्ही, कुटाम, डिवायन कम्युनिटी सेंटर. मात्र न्ही आमच्या हांगा सांगाता मेळचो आनी आमच्या वावराचो मुख्य उद्देश कितें? टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट. जेजूचे मिसांव आमी मुंदसून व्हरच्यात. तशें म्हणटना म्हणजे मतीक आयलें वयनिंगी हांगा उबारलेलीं वडोले भावांनी हांगा उल्लेख केलो हे डिवायन कम्युनिटी हॉल म्हणटना कोणा खातीर? डिवायन कम्युनिटी. बापा पुता पवित्र आत्म्या समेत तुवें आनी हांवें आमी एकवट. ते डिवायन टावर कोणा सांगात आमी रावच्या खातीर? ते डिवायन कॉटेज कोणा खातीर आनी कोणा सवय आमी रावच्या खातीर? आनी ते वयर आसा ल्हानशें डिवायन ग्लोरी म्हूण घाला कोणा खातीर? कोणाच्या माना खातीर? महिमे खातीर. देखून आज जेजू कोण म्हणून तुका म्हाका आमकां कळीत जाल्यार पावाना भाव भयणीनो, जेजू खातीर हांवें आनी तुवें आमी कितें केलां म्हणलें आमकां विचारूंक जाय. हांगा जें कितें जाता तें सकट कोणा खातीर? जें कितें तुमी दितात तें कोणा खातीर? साबार जाणांच्या मतींत येदोळ आसलें जावं पुरो, आमी दिलां फादर जेरीक, ह्या फुडां तशें जालें, एक चिंता पास जाल्यार काडा. हांवें दान दिलां तर म्हज्या जेजू खातीर, ताका सगळ्या संवसाराक परगट जावच्या खातीर. हांव सेवा करता जाल्यार म्हज्या जेजू खातीर, कित्याक हांव म्हज्या जेजूक वळखलां देखून म्हजो मोग हांव दाखोवच्या खातीर. हांव कितें गायन करता जाल्यार ताच्या माना खातीर, महिमे खातीर. हांव वाचता जाल्यार वय ताचे उतार हेरांनी आयकून ताका वळखोवच्या खातीर. हांगासर आमी शिकोवन दिता तर आमी ताका परगट करन सगळ्या संवसाराक तो एकलोसो म्हणून दाखोवच्या खातीर. जंयसर विनवणी करता जाल्यार आमी ताजेर एकल्याचेर मात्र आमचो भावार्थ दवरला देखून ताका असाद म्हणलें कितेंच ना. देखून ताजे मारिपा तुवें आनी हांवें सगळ्यांनी आदार जोडच्या खातीर. जेजू विशांत जायत्यांक समजोनी आसा, पूण जेजू खातीर तुजो त्याग कितलो, तुजो मोग कितलो, तुजो वेळ कितलो. आमकां विचारया तुमच्या कुटुंबा खातीर तुमी कितें करिनात? तुमी तुमच्या कुटुंबा खातीर कितें सकट करिनात? कितलो वेळ दिनात? कितले दुडू कैसिनात? कितलो सांगात तुमी एकामेकाक दिनात? दितात की ना? तर म्हज्या जेजू खातीर हांवें कितलो वेळ दिला, कितलो सांगात दिला. हर एक पटी हें उतार आमकां आयको मेळटा. पूण आज हांव नियाळ करतना जेजू सांगलें वय म्हजे विशय सगळ्यांक कळीत आसा, पूण म्हजे खातीर तुवें कितें केलां? हांव जेजू म्हणटा वळखता, हांव क्रिस्त म्हणटा वळखता, हांव सोमी म्हणटा वळखता. म्हजे पासत तुवें कितें केलां? तुजे पासत हांवें कितें केलां म्हूण तुका कळीत आसा वय मू? नांगी म्हजे पासत तुजे पासत आमचे पासत आनी कितें केलां वय मू? करूं ना, कितें करूंक ना. दया दाखयल्या गी ना, शांती दिल्या गी ना. देखून आमी शांती सो कुंवर तुंस मोगाचे बंडर तुंस धनिया, शांती सो कुंवर तुंस मोगाचे बंडर तुंस. माप मागो खायला तुझे सशी, माप मागो खायला तुझे सशी, करूं का शेत तुझी खुशी, करूं का शेत तुझी खुशी. सुटका दिल्या की ना? सोडयला की ना? जेजू देखून सांगू जेजू सोडयता
जेजून सोडयला जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला हांगेना मोग दी लागीना मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला कृपा दिल्या गिना कृपा दिल्या गिना सक दिल्या गिना जाणवाय दिल्या गिना दिश दिल्या गिना उजवाड दिला गिना कितें दिवंक ना तुमी सांगा तुज्या म्हणजे आमच्या भातकाच्या बॉक्सांनी दिला गिना ताणी कितें दिवं ना तुका आनी म्हाका आमकां सगळें दिलां सर्वस्व दिलां पूण हांवें तुका ताका कितें दिलां लोक आमकां ताचें कांय पडून वचूंक ना कित्याक म्हळ्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जेजू शिसांक विचारता लोक मनशापूत कोण म्हूण म्हणटात ऐका माते वचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आनी वळू 13 जेजू विशान पेद्रूची साक्ष उपरांत सेजारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांत्यांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिश्यां लागीं विचारलें मनशापुताक लोक कोण म्हणटात आज थोडे पुटी आमी कितें करता आमच्या शिकोवण्या वेळार हो क्रिस्तांव कितें म्हणटात आनी कोण कितें म्हणटा आमकां पडोवन वचना सोडा भाव बीन ह्या फुडां जेजू वळखानांतले कितें करतात आमकां ताजी पर्वा नाका क्रिस्तांव म्हणल्याची पर्वा नाका कॅथोलीक म्हणल्याची पर्वा नाका प्रोटेस्टंट म्हणल्याची पर्वा नाका न्यू लायफ म्हणल्याची आनी घालें यहोवा विटनेस कोणाची आमकां पर्वा नाका लोक कितेंय म्हणून दी कितेंय करून दी पण आतां सवाल तें न्ही मुखार ऐका लोक कितें म्हणटात तांणी जाप दिली थोडे तो स्नान दत्तार सुवाव म्हणटात हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवादी पैकी एकलो म्हणटात असो न्ही लोक कितेंय म्हणून दी पूण आपल्या शिसांक जेजू विचारता तूं आतां लोकां मदलो गी तूं शिसां मदलो गी म्हणल्यार सवाल तूं संस्था सोगी धर्मा सोगी संवसारा सोगी या लोकां मदलो गी या तूं शिसां मदलो गी म्हणल्यार सवाल आतां ऐका तवळ जेजू तांकां विचारी तांकां म्हळ्यार ताच्या शिसांक ताच्या सांगात आसलेल्यांक ताका वळखल्ल्यांक ताका आयकल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक तो विचारी पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात हांव कोण म्हूण म्हणटात आतां तुमी म्हणून ताच्या शिसांक विचारलें पूण आज जेजू तुमी हांगा आसलेल्या सगळ्यांक तुमी म्हणना तूं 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 हांव कोण म्हूण म्हणटाय म्हळ्यार अर्थ हांगा असल्या हर एकल्यान दिसाचे जेजू म्हाका कोण जेजू म्हाका कोण म्हज्या हर एका कंथारांनी जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय म्हणटा न्हू कोण म्हाका जेजू जेजू म्हजो मोगासो सूर्यो म्हणटा न्हू जेजू कोण म्हाका शांती सो कुंवर म्हणटा न्हू जेजू कोण म्हाका आज हे चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन ते म्हाका जेजू कोण देखून आज ह्या म्हज्या शिकोवणेचो उद्देश मात न्ही शिकोवणेचें नांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो सोमी आतां शिसांक विचारतना पेद्रूक जेजू कोण ऐका पेद्रूक जेजू कोण सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त पेद्रूक जेजू कोण सांगा भिये नाका उलया पेद्रूक जेजू क्रिस्त होय मग जुआं बाप्तिस्ताक जेजू कोण जुआंच्या वांजेलांत अवसर 1:29 जॉन चॅप्टर 1:29 जुआं बाप्तिस्ताक जेजू कोण ऐका दुसऱ्या दिसा आपणास येतल्या जेजूक पळोवन जुआन म्हळें पळया देवाची शेळी तरी जेजू कोण जुआं बाप्तिस्ताक देवाची शेळी तोमासाक जेजू कोण जुआं वांजेला वचो 20:28 जॉन चॅप्टर 20:28 कित्याक म्हणा भावा बहिणी हें गरजेचें आज तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थाची परीक्षा जाता न्ही तुज्या जाणवायाची जाणवाय आमकां मस्त आसूं पुरो जेजू विशयान आमकां जायतें कळीत आसूं पुरो सगळ्यो चारित्रां आमकां हिस्ट्री नाका हीज स्टोरी जायचे ताची वळख जायचे आनी ताचे विशयान तुवें आनी हांवें जाणा जायचे आतां तोमासाक जेजू कोण ऐका तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या ते तोमासाक जेजू कोण सोमी आनी देव देव साराक जेजू कोण
हांवें केदार सांगचें तुमकां जेजूची वळख ना न्ही देवसारा जावन शिका म्हणलें आयकल्या तुमी आं ह्या देवसाराक जेजू कोण मार्कास वांजेला वचोर 5 आनी 8 सोतावन आयका मार्क चॅप्टर 5 वर्स 6 तावन आयका पोइस्तावन येतल्या जेसूक पळयतच तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोबमान म्हणालो म्हज्या कबरेक तूं कित्याक येताय जेसू परमोन्न देवाच्या पुता तर देवसाराक जेजू कोण परमोन्नत देवाचो तर तुका जेजू कोण पेद्रूक जेजू क्रिस्त तोमासाक तो देव आनी सोमी आनी कोणाक जुवान बाप्तिस्ताक तो देवाची शेळी आनी देवसाराक तो देवाचो पूत निजा देवाचो पूत खऱ्या देवाचो पूत तर तुका जेजू कोण देखून म्हज्या एका कांतारांत तुमी आयकतात न्ही जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यान गायता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यान गाजता हांव जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गोरो म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गोरो म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता हांव जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोश पावता हांव जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता हांव जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता हांव जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता हांव जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता हांव जायते आसा जेजू विशांत कितें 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 कांतारा मुखान तुमकां हांवें जेजू म्हजो कोण म्हणून म्हाका कोण म्हणून हांवें म्हज्या वय जेजू विशांत कांतारा मारिपात तुमकां कळीत केलां शिकोण्या मारिपात कळीत केलां म्हज्या सगळ्या वावरा मुखान ते तुमकां हांवें कळीत केलां देखून आमी हर एकल्यान आमकां विचारूंक जाय म्हाका जेजू कोण म्हज्या जेजू खातीर हांवें कितें केलां कोणें कितें जेजू खातीर केल्ल्या वरेन तुका फायदो ना म्हजो वेळ हांवें जेजूक दिल्यार हांवें दिल्ल्या वेळा वरवीं तुमी वेळ दिनातल्यांक फायदो ना भियेनाकात तुवें वेळ दिल्यार तुका फायदो तुवें मोग केल्यार तुका फायदो तुवें त्या जेजूशी आयल्यार तुका फायदो जेजू खातीर तुवें हात उखलून दिला तर तो फायदो आसतना आमी जेजू कितलो मोग करता म्हणल्यार आमकां आमी विचारूंक आसा पेद्रू कितें म्हणलो तूं क्रिस्त जिव्या देवा सोपून पेद्रून कितें विचारलें क्रिस्त म्हणटना कितें समजता तुमकां तोमासान तूं सोमी म्हणालो त्या वेळार जेजू सोमी जावंक ना तोमासान उसारतना सोमी जाला पूण पेद्रू उसारतना जेजू आसलो क्रिस्त जाला म्हणल्यार सत कितें जेजूक पवित्र आत्म्याचें देणें आयिल्ल्या उपरांत ताणें पेद्रूक आंद्रेक जाकोबाक जुवांक मातेवाक आनी हेरशे सांग ताणें विंचून काडलें आपणा सवय आश्चाक मार्कस वांजेला वचो 3 वर्स 14 आयका मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 मार्क 3:14 आपणा सांगत आसचे खातीर आपणा सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाण विंचल्लें केदाळा लुकास वांजेला वचो 4 वर्स 18 केदाळा विंचल्लें देवाचो प्रेरकत्म म्हजेर आसा तो प्रेरकत्म ताजेर आयिल्ल्या उपरांत ह्या मातेवाचो वांजेला वचो 3 वर्स 16 आनी 17
मॅथ्यू 3:16-17. जेजू स्नान घेऊन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलो तो पवित्र आत्मा पारव्या रुपार आपणाचेर रावुल्लो. ताजे उपरांत तो क्रिस्त जाल्लो, म्हळ्यार मागलो, तेला आयल्लो, अभिषिक्त जाल्लो, पवित्र आत्म्यान भरिल्लो. देखून हे सत म्हाका उगडाप जाल्ल्या उपरांत म्हाका बाळोक जेजूचेर भावार्थ न्ही, म्हाका भावार्थ जेजू क्रिस्त स्वाम्याचेर, जेजूचेर मात्र न्ही, तेला आयिल्ल्या मागलेल्या अभिषेक जाल्ल्या क्रिस्ताचेर मात्र न्ही, रगत व्हरून कुसार मारून सुटका सोडवून दिल्ल्या सगळ्या मनशा कुळाच्या सोडवंदाराचेर म्हजो भावार्थ. तुमकां आसा या ना हांव नेना, तुमी आनी की बाळकाक धन रावल्यात गी हांव नेना, ह्या भुरग्या जेजूकान घेवन रावल्यात गी हांव नेना, खाली जेजू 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 म्हणून खाली जेजू जेजू करत आसात गी हांव नेना. आज बाळका जावन भुरगो जावन जेजू म्हणलो, क्रिस्त जाला म्हणलें, पेद्रून उसारल्या बरी ताका मात्र मागला, ताका मात्र लायला, ताका मात्र अभिषेक केला म्हणलें समजून मात्र न्ही. तोमासान सांगल्या प्रमाणे कित्याक तोमासान कित्याक म्हळें, तोमास आसलो ताचे पयलींची वळवू आसत 37 तांचे मदीं तोमास आसलो. जेजून कितें दाखयलें ताका आयका. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, जॉन चॅप्टर 20:37. तुझें बोट हांगा हाड, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळान घाल. हात दाखयले. कसले हात दाखयले ताणें, किळायल्ले हात दाखयले. कसलें कडवळ ताणें दाखयलें, बालयेन उक्तें केल्लें कडवळ ताणें दाखयलें वय मू. ते दाळ जेजून कितें केलां, रागात वारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केली, रागात वारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केली, अपराध सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली, अपराध सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू कितें जाला हांगासर, क्रिस्त जाला. क्रिस्त जावन तेला आयलो, मागलो, अभिषेक जाल्लो, देखून रगत व्हरून कुर्सार मरून सगळ्या मनशा कुळाचें पाताक आपणाचेर घेवन आमकां कितें दिल्या ताणें सोडवून दिल्या. देखून कितें जाला, सोमी जाला. ह्या भावार्थान तुमी आसात गे म्हणलें गरजेचें. देखून तो रोमाकारांक बरयल्या पत्रां सुद्दां 9 जायते पटी आमी आयकल्या न्ही गे, जेजूस सोमी. ऐका, कोणी न्ही, येसू कोण तुमी आनी कोण आयकी, जेजूचो स्थान मान दिता जाल्यार तुमकां ना ससनाचें जिवीत ना. ऐका, जेजूस सोमी म्हण, जेजूस सोमी. कोण, जेजू मरी जुजे न्ही, जेजू मरी जुजे न्ही. कोण, जेजूस. जेजू असलो कितें जावंक आसा, क्रिस्त जावन सोमी जावंक आसा. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार, सगळ्या सांगाता गुंपीन आयली गोविंद जावन न्ही, तुवें तुज्या वंटांनी. तोमासान उसारलें सगळ्यांक सांगाता घेवन न्ही, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. हें गरजेचें भाव भयणी. तुमच्या आत्म्याची बाचाय तुमकां जाय वो भावार्थ तुमी उसारचो गरजेचो. तुज्याच वंटांनी तूं परगट उसारशी तुवें जाल्यार, काल गुटान सांगल्या पुरो कोणाक आयकोचें नाका, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो स्वामी, फुसफुसून सांगूंक न्ही. सगळ्या संवसारांत सगळ्या लोकांक मुखार तुवें सांगूंक जाय, जेजू म्हजो स्वामी. धैर्यान उसारूंक जाय. तुजो कोणी आसूं दी, ते तुका पडोवन गेला, म्हाका पडोवन वचोंक ना. तुज्या वंटांनी तूं उसारशी जाल्यार, आनी देवान ताका उसारल्यान मात पावना. देवान दिलें मिसांव संपोवन बापान ताका कितें केलां, मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण, उठयला तो पोपणांत ना. ही सत मानूंक आसा. जिवंतपणाचो भरवसो दवरनो, जेजू जिवंत जाला म्हणलें सत मानून घेवंक आसा. देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो, मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजान सत मनशी जाल्यार, काळजांत वो भावार्थ उराय जाय. म्हजो जेजू मरोंक ना, म्हजो जेजू जिवंत आसा. तुमी सकळ मेल्ल्यांक खाण घेवन भोंवल्यात. लॉरसाक गी, आंतोनीक गी, सिसिलियाक गी, आनी कोणाक मेरी गी, आनी कोणाक गी.
एलिझाबेथीक गी हांव जिवंत आसल्या कारणान घेवन जियेता देखून जेजून म्हणलें न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचो 14:19 जॉन चॅप्टर 14:19 हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात हांव जिवंत जेजू सगळें जियोवन आसा भावा भयणीन ऐका जॉन 14:19 थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना संवसार म्हाका पळोवचो ना पण तुम्ही म्हाका तुम्ही पळयतले म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतले सकाळी सकाळी नश्ट करताना आमचे गोंयचे भाव म्हणाले सगळ्यांक मरणाचे भेने वय संवसारात चिटकाल्ल्यांक मरोंक भे कोण जेजूक चिटकाल्या तांकां वसोंक कितें म्हणटात केदोळ येत गी म्हणून ती वेळगडी सांपावल म्हणटा न्ही गी म्हाका मरचें म्हळ्यार आनी फायदो वायक वाचते फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां वस्वरी 1:20 उपरांत म्हजी खतखती आशा कितें म्हणून हिस्स म्हजी कतकती आशा हिस्स म्हजी कतकती आशा खंयची ती कतकती आशा तुमकां आसा गी पळय म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायदो मरचें म्हळ्यार फायदो आमकां भेरांत आमकां मेल्यार फायदो भाव म्हयनो जीव आसल्यार आमकां कश्ट पिडा खंत बेजाराय दुस्मान मात न्ही सकट दोस्ता वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त कोणा खातीर जियेताय हांव जियेल्यार रोमन्स चॅप्टर 14:8 ऐका रोमन्स 14:8 हांव जियेता तर सोम्या खातीर मरता तर सोम्या खातीर हांव जियेल्यार मेल्यार कोण आसा ऐका आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर जियेता जाल्यार सोम्या खातीर आमी मरता जाल्यार ते मरता जाल्यार सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याची क्रिस्ता कारण वळखलाय जाल्यार तुवें ह्या भाशेन तुवें तुजो भावार्थ उसारीच हांव जियेता म्हज्या जेजू खातीर न्ही म्हज्या कुटुंबा खातीर आसतना तुमकां जेजू करो मोग आसता तुज्या कुटुंब तुज्या सांगत आसचें ना येता न्ही येवंक ना वेता न्ही सोडून वेता आनी तुज्या सांगता हांवें सांगलें न्ही म्हजें म्हणलें कोणी नात त्या वेळार देव सांगात काबार जाली जिने मोजी या फोडाया म्हजें म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार देव सांगात काबार जाली जिने मोजी या फोडाय 2 दिसां पयलें वो भाव हेनरी फेर्नांडीस म्हणून तो आसा कुवेट फाटल्या 3 वर्सांत तो गांवाक येवन आयल्यार तो हांगा रित्रे खंडीत येता एका म्हयन्या पयलें ताजो बापोय सरलो आनी एका म्हयन्याची कितें मीस आज दवरला ताणें आज थंय सकलेशपूर आनी म्हाका आपोवणें दिला आपोवणें दिल्यार ताणें मागीर भावाक जिल्सानाक काल फोन करन ती आदिवस कंतारां आनी हांव जियेता म्हणलें कंतारां ब्रदर म्हाका ती धाड म्हणून मेल्ल्या खातीर न्ही मेल्ल्याक एका म्हयन्या पयलें पुरलां एका म्हयन्या उपरांत उडास काडटना मेल्ल्यास उडास काडच्या खातीर न्ही ताणें आदिवस म्हणली ती कंतारां हांव जियेता म्हणलें कंतारां थंय भरती 1 वर ताणें मागण्या जमत दवरल्या मागण्या जमत दवरल्या मीस काले नांवा खातीर मात पळय कोण पळय मीस तांकां पळय ते भेटयचे येता नाल्यार येवन तांचो गळो धरता गुमटी धरता म्हण येतात पळय तांकां मात मीस आनी त्या एका वराच्या अंतू त्या मागण्या जमतीन ताका ही सगळीं कंतारां थंयसर तांकां आयकोंक जाय देखून परत्यान वास कितें तूं जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं उसारशी तर तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी देखून तुज्या आत्म्याची बाचावी दुसऱ्यांच्या हातान ना तुज्या हातांत आसा केद जाला जेजू सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं उसारताना आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो मात्र जें कितें उसारताय आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तुज्या काळजांत सत मनशी तूं सत मानताना तुका सडवण मेळटली तुका सुटका सोडवण सस्नीक जिवीत ओडोले आयकलें म्हणून जो हांव 20:31 जेजूस सोमी म्हणून तुवें सत मानून सासान जिवीत जोडीचे म्हणून ऐका जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत मानले देवाचो पूत म्हूण तुमी सत मानदिसे अशें सत मानून ताच्या नांवान तुमी सासनीक जिवीत जोडीसे तुमी कोणी मागणें केल्यावर हांव सर्गाक वचना बाबा भयणी तुमी म्हजे खातीर मागणें करन रजार करन काले मिसां भेटोवन या तेर्स भेटोवन आनी कितें करन रित्यो केल्यार हांव सर्गाक वचना हांवें सर्गाक वचत जाल्यार कोणाक धरन कोणाक संवसारांत आसतनाच म्हज्या जेजूक हांवें धरन जियेसे न्हेसोन जियेसे क्रिस्ताचो हांवें म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणल्या भशेन पावला बरी आमी जियेसे देखून ही सता म्हाका कळी जाल्या प्रमाण म्हाका संवसाराची खंयचीच भिरांत ना भाव भयणीनो हांवें सांगलां न्ही हांव धर्मांत ना हांव जातींत ना हांव भाशेंत ना हांव तुमच्या समाजांत ना हांव ह्या संवसारांतच ना
तुम्ही चिंतून पुरो विचित्र नाही गे हांव संवसाराक मेला समाजाक मेला धर्माक मेला जातीक मेला आनी काले कुडीकी मेला कुटुंबाक मेला आनी खंय मरोना सांगा आनी खंय मरोना हें गरजेचें ना जाल्यार आमकां जिवीत ना आमी आनी संवसार संवसार देवसार देवसार आनी कोण बाब बाय माय धाट्टू वणी आनी कोण भाव भयण भुरगीं ना प्रथम कालच्या दिसा आयकला तुमी पयलो उपादेश प्रथम उपादेश मान दिल्या पावना सगळ्या खळजन मनसक्तीन आत्म्यान आतां जेजू वयलो मोग कर जेजू मोग केल्ल्या वेळार बापा समोग करता तूं दाखोवन दिताय जेजूक सत मानतना बापाक सत मानताय तूं दाखोवन दिताय जेजूक स्विकार केल्या वेळार बापाक स्विकार करता तूं दाखोवन दिताय ताची खुशी पळतना बापाची खुशी तुवें पळल्या म्हणून दाखोवन दिताय आतां पाटयेर मुखार वस पेद्रू कितें म्हणालो तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो बागी तूं सिमांव ताच्या पयलें हांगा वास लुकाच्या वांजेलांत वसर 1:32 पळय लुकाच्या वांजेलांत ती देवदूतच मरयेक कळीत करता कितें कळीत करताय का तूं एका पुताक प्रसूत जातली आनी तो कोण कितें म्हणलें देवदूत गब्रियल मरयेक दाखोवन दिता ऐका लूक चॅप्टर 1:32 तो वर्तो जातलो ताची पयलींची वळ 31 वास पळय तूं गर्भेस्त तूं गर्भेस्त जावन एक पुता प्रसूत एका जातली पुता प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक ताका जाय तुवें जेजू म्हणून नांव दिलां त्या मनशाचें नांव देवदूताक न्हय ताका जेजू म्हणून तुवें नांव दिलें जिजस म्हळ्यार इंग्लिशांत जेजू कोंकणींत वयमू येसू कन्नडांत वयमू मागीर दुसऱ्या भाशेन दुसरें नांव आसात आसूं दीत ताका जेजू म्हणून ते मनशाक दिलें नांव तो वर्तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले हें गरजेचें हांगा पेद्रून तें सांगलां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पुतू हांगा थंय दुतान सांगलें तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत देवाचो पूत म्हूण ताका आपयतले देखून आमी म्हणटा जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो ओ जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमियाम पातक्यांसो धनी आमा सर्वांसो सोमियामा पातक्यांसो धनी आमा सर्वांसो मुखार वाचता तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो वो भावार्थ तुका आसा जाल्यार पळय आयका मागीर आका आनी मागीर पयले वचपाक कनेक्शन आसा वो भावार्थ नासलेल्यांक देवाचो आदार ना आशिर्वाद ना कृपा ना सकत ना बोड ना पदवी ना अधिकार ना ओ भावार्थ जेजू तें तुका आसा जाल्यार मागीर कितें तुका बसयलां म्हणलें तुका कळटलें कोणी तुजेर अधिकार चलोवचो ना कोणी तुका सकला घालचो ना ओडोली भावान सांगलें न्ही कितलें बरें करून सांगलें ओ भावार्थ तुका जेजूचेर आसा जाल्यार ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना आनी काली भावान सांगलें आय वील विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली हांव जिखतलों आतांच न्ही पूण खंडीत कित्याक कोणाक हांवें धरला कोणाक हांवें धरला कोणाचेर म्हाका पातये न्ही कोणाचेर म्हजो भावार्थ कोणा खातीर हांव जियेता तुमी चिंता नाका तांकां उबे रावल्या वेळार मात्र हांव अशें जोरान उलयता म्हणून हो म्हजो भावार्थ भाव म्हण कोणाय मुखार हांव सांगूंक भिवंचो ना कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरा वरवीं देवाची करी वळख जेजू थंय जाल्या देखून पवित्र आत्म्यान तें करीत केलां देखून देवाच्या उतरा मुखांतर खंयसर कितें बरयलां तें सत म्हणून दाखोवन दिलां देखून हांवें तुमकां सांगचें आनी तुमकां हर एकल्याक कळीत आसा ह्या हॉलाक हांगा बुन्याद गेल्ल्या वेळार खंयसर हांव उबो रावलां थंयसर बुन्यादी पत्राचेर हांवें कांतयल्लीं उतरां जावन आसात हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्या न्ही बापा सशी वचूंक जायना म्हणलीं उतरां हांगा ह्या बुन्याद पत्रांत हांवें दवरल्यांत ह्या जाग्यार तें सत हांगा तावन परगट जातलें तुमी पुराय कालेंगे नाका जाल्यार पुराय घालतात न्ही गी कुरीस गी आर्लो क्यो गी आनी कालेंगे हांवें पुराय कडेन कितले कडेन ही रितीन मंदिर उबारल्यांत हर एका रितीन मंदिराचे बुन्याद पतर बुन्याद हांवें देवाच्या उतरांचेर घाल्या देखून आज ताज्या खातीर ताज्या मना खातीर महिमे खातीर सगळें जावन आसा
एकदां सांगलें कितें सगळें जालां केलां हांगासर हो जागो जावन दी ताच्या मना खातीर महिमे खातीर ही बिल्डिंगां जावन दी ताच्या खातीर ताच्या मना महिमे खातीर हांगा कितें आसा वाहन आसा जाल्यार वाहनाचें नांवां कितें वन इन क्रायस्ट ताचे खातीर न्ही भोवंक आमी ती वापरल्यान जाल्यार पिकनिका वचोंक न्ही आमी वापरल्यान जाल्यार खंय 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 पळय मागण्याक वचोंक ह्या रेतेर वचोंक 12 वर्सां आमी पयन करतल्या गोंया 3 कडेन थंयसर रेतेर पाटी येतालें परतून हांगा रेतेर आसतलें जें कितें आमी सोम्या खातीर वापरलां तें सकट ताणें सांबाळलां भाव भयणी जें कितें आमी ताचे खातीर वापरता तें सकट तो सांबाळटा तुजी कूड ताचे खातीर तूं वापरताय तो तुजी कूड सांबाळटा तुजो ताळो तूं ताचे खातीर वापरता तुजो ताळो तो वापरता देखून गडगडो तुजें त्राण बळ तूं ताचे खातीर वापरताय तुजी कितें म्हणटा घटाय मात आनी तुजी सकत मात न्ही तुजें कितें म्हणटात बळ तो सडयता वाडयता गारुडा तसलें त्राण तुका दिता तूं कोणा खातीर गळसिताय म्हळ्यार तूं कोणा खातीर जियेताय कोणा खातीर गळसिताय देखून ह्या फुडें इल्लोच वेळ आसा तुमकां ती सेवा करूंक इल्लोसो वेळ आसा तुमकां विनवणेक येवंक जेजू खातीर करसूंक तुमी मुखार सर आनी पळया तुमी व्हडली भावान सांगलें न्ही कितें उलोवंक तुका अवकाश आसा कोणें सांगूंक उड आसा जेजू विशांत उलय आनी पळय कोणी म्हणटात तुका सांगता या रे थंय या रे भोवंक या रे ना ताका सांग ना तुका जाय जाल्ल्या जाग्यार हांव आपण व्हरता म्हणटा आपण हाडा आनी पळया तुज्या मारिफात त्या भावाक ह्या भयणीक कशें जेजू मेळटा पळया हांगा एकटी भावान सांगलें न्ही ताजो एकलो इश्ट आसलो जायत रे म्हाका मागणी हांगू नाका ना तुका मसाला डोसा काणयो दिता म्हणल्यार तो आयिल्लो म्हणून आयकोन पूण पयलें तूं म्हणजे सांगता बस म्हणजे मागणें जाल्ल्या उपरांत आमी या थंय लागीं बरें हॉटेल आसा बरें बरें मसाला डोसा मेळटात कळ्ळें म्हणटात बेन्ने डोसा तुका घेवन दिता म्हणल्या उपरांत जेजू मेळ्ळ्या उपरांत ताका बेन्ने डोसा जाय आहले सांगा आज हें करी जे तुवें आनी हांवें आमी आसा भाव तो फाटल्यान 2 दिसां पयलीं ताणें म्हाका मॅसेज घाली ताचे पयलीं येवन मेळिल्लो म्हाका ताजी पुराय जाल्या इंटरव्यूआन जाल्या ताका बेगीन थंय जॉयन जावंक आसलें पूण 2 दिसां पयलीं सांगलें म्हजें जॉयनींग पाटीन घालां फादर म्हणून हांवें सांगलें डोंट वरी म्हणलें ताका हांवें मॅसेज घाली आतां फाटल्यान बसून आसा तो भाव आवय सांगाता बसून आसा डोंट वरी टेक इट इजी म्हळें हांवें फाटीं घाल्ल्या वरी ताका आनी ताच्या आवयक हांगासर जेजू अशी येवंक फाव जाला आनी बऱ्यांतल्यान बरें ताका राखोन आसा फाटीं घाला म्हणून म्हाका नील रजा आसा म्हणून या त्या भयणीची आतां परिक्षा जाली मात्र ताका आतां परत 7 तारखे म्हणसर रजा आसा बेंगलोर ते शिकता आपल्या आवय बापाय सांगाता ते हांगा येयलां जेजू अशी न्ही भोवंक गेलां आनी तूं आटापून आसा तुजो त्याग तुजो सॅक्रिफायस तुजो करो मोग जेजू थंय इतलो मोग तूं दाखयता ना तो तुका सांडटा की सोडटा की सांगा सांगा इतलो खाळ तो दीस आनी रात म्हणल्यार बरें भोवमान आसा वावरकन आसा म्हाका सोडलां गे सांडलां गे आतां पळय म्हटल्यात की म्हणजे ना न्ही म्हणचें नात जेजू खातीर तूं कितें करता म्हणलें सवाल देखून हांव विचारचें तुजो भावार्थ जेजूचेर तर जी पदवी पेद्रूक दिल्ली तसलीच पदवी जेजू तुका म्हाका आमकां दिता पेद्रू कितें म्हणालो जेजू बागी तुसी बागी बागी म्हाका सत मानलोलो बागी म्हजेर भावार्थ दवरलेलो भागी म्हाका वळखल्लो भागी म्हजे उतार पाळटलो भागी म्हजो पाटलाव करतलो भागी देखून हांव कितें करतलो योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापे केले कोणेय मनशान न्ही बघा सर्गींच्या म्हज्या बापानच तुका आनी म्हाका आमकां ती वळख करून दिवची जो संजेला वचो सो वळ 4:04 एका तुमकां हांगा हाडलां जाल्यार तुमी चिंतेनाका तुमच्या खुशेन तुमी आयल्यात म्हणून बापान तुमचो मोग केला बापाक एक तुमच्या जिवितांत कितें म्हणे व्हडलें कार्य करूंक जाय देखून तुमकां हांगा आपण हाडलां ऐका जॉन 6:44 म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करीत तुका हांगा आसल्या हर एकल्याक ताका सरशी वडले करीत जेजू सरशी वडलेल्या करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना तुका वडलांच आज कितलीं जाणां तुमी आयल्यात हांगा बापान तुमकां वडलां आनी हाडलां जेजू सरशी
देखून हे तुमच्या मतीन कसं या आता पाठी वस कितें बसयलां पेद्रू हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे खडप खडप भावार्थ जेजू ते असताना तू रेव जायना तू खडप जाताय तू माती जायना खडप जाताय खडप ना समजता मग फातोर नाही पाज पाज रॉक रॉक इंग्लिशान तू खडप आणि ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव हा बांदतलो बावार्थ म्हणल्यार कटपाचेर साबार जाणां पेद्रू पयलो पाप साहेब जाल्ले मागीर 300 वर्सां उपरांत तें पराय सुरू जाल्लें भावा भयणीनो आनी तुका परचें एका शिकोवणें सांगलें न्ही हे पाप साहेब आनी पळय कार्दिनाल बिस्प आर्च बिस्प आनी पळय ते पळय मागीर देंवन आयले 300 वर्सां उपरांत पयलींची 300 वर्सां सकट बावार्थांचो मेळ सांगाता मेळटलो कित्याक हांवें तुमकां सांगलां कॉन्स्टंटायन त्या चक्रवर्तीच्या काळार तांणी कितें केलें रोम चक्रवर्तींनी कितें केलें धर्म राजधर्म केलो मागीर तांचें कितें जालें अंडरस्टँडींग मात्र न्ही हांगा साबार जाणांनी सूख समजल्या संस्थो म्हण चिंतात तूं खडप म्हळ्यार ह्या खडपाचेर हांव बांदतलो म्हळ्यार अर्थ कितें बाबा हांव तुमकां रुजू करता येत्त पेद्रूक जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत पेद्रू म्हण आपयना सिमांव जुवांच्या पुता म्हण आपयता ऐका जुवांस म्हणजे अवस्वर 20 आनी वळ 15 तो ऐका सॉरी जॉन 21:15 तो ऐका जुवांस म्हणजे अवस्वर जेवण जातस हा. जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारी आता लागलो ऐका आत्ता तुमकां पेद्रू म्हण नांव दिलां ताका खडप म्हण नांव दिलां आतां जिवन जाला जेजू जिवन जाला वस्सू योनासो पोतू सिमांव दाका ताणें नांव दिल्लें पेद्रू म्हणून म्हणजे खडप आतां त्याच पेद्रूक जेजू कितें म्हण आपयता ऐका सिमांव सिमांव म्हण आपयता जुवांवच्या पुता सिमांव म्हण आपयता कित्याक सिमांव म्हण आपयता पेद्रू खंय गेलो पेद्रू खंय गेलो खडप खंय गेलो ताजो भावार्थ खंय गेलो त्याच सावास्वरांत पयलें वाचतूं ती खंय तें आसा 21:3 तो वाच सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें? म्हळें हांव मासली पागोवंक वता परतून संवसाराक गेलो देखून ताका पेद्रू म्हणून आपयना जेजू लुंगी न्हेसून परतून मासली धरून गेलो देखून ताका पेद्रू म्हणून आपयना सिमांव पेद्रून म्हळें हांव मासली धरूंक वेता तांणी ताका म्हळें म्हळें आमी तुजे सांगाता येता आमी तुज्या सांगाता वेता म्हळें पळया न्ही गेलो भावार्थ सांडून गेलो जेजू वळखनासतना गेलो संवसारा पाटींग गेलो मासली धरून गेलो देखून जेजू ताका म्हणटा सिमांव जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी तूं म्हजो मोग करताय गी तूं म्हजो मोग करताय गी कितलो म्हजो मोग करताय तूं कितलो म्हजो मोग करताय तूं म्हणटात मात्र मागीर लुंगी बांदून येतात मार्केटीक सिमांव बरी जेजूचो मोग करतले आनी ह्या भावार्थांत आसूंक जाय त्या भावार्थांत तूं जियेता जाल्यार पेद्रूक म्हळें तूं खडप ह्या खडपाचेर हांव बांदतलो म्हजी धर्मसभा म्हळ्यार ताचो धर्म म्हळ्यार इगज माता न्ही भाव भयणीनो ताचो धर्म सर्गीचो धर्म मनशांनी बांदला संवसारी धर्म म्हजी धर्मसभा मानतलो ऐका आणि पाताळाचे दरवटे तिचेर सईत व्हरूंक शकचे ना सर्गाचेर पाताळ जैत व्हरता सांगा देखून जेजू त्या भावार्थाचेर बांदता सर्गीचो धर्म आनी ह्या भावार्थाचेर ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो. बांदतलो आणि पाताळाचे दरवटे तिचेर सईत व्हरूंक हो शकचे भावार्थ ना. आसा जाल्यार वडील भावान ताच्या शिकोवणें सांगलें न्ही की हो भावार्थ तुका आसा जाल्यार कितलेय कश्ट येवन दित कितलेय दुस्मान उपजोवन दित कसो लिंगटीता जावन दित हांव सांगता न्ही म्हणजे जेजू खातीर हांव एकमान सोंसला म्हणजे जेजू खातीर हांवें पुराय दगदोनी सोंसल्या न्ही संस्थे खातीर आनी कितें मुखार येवंक आसा ताचे खातीर हांव सोंसता न्ही आनी कोणा खातीर
मुझे पासोत मुझे खातीर म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगात व्हरून म्हाका ताणे बचाव केला देखून हांव ताचे खातीर जियेता. सगळ्या संवसाराक कळोवन दी. हांव जीव आसतनाच असो मेल्ल्या उपरांतच असो. मात्र हांवें कितें बसयलां पेद्रू? हांव तुका सर्गीच्या रासाच्यो सावयो दितलो. तुज्या भावार्था वरी तूं सर्गीच्या रास उडोवप तुमी आयकलां. ताका सत मानतले सो नास जायना जावच्याक ससान जिवितांनी जोडच्याक हें गरजेचें. खाली संस्थांत आसाय धर्मांत आसाय तूं सीदा सर्गाक वेता आमी चिंती नाका. भावार्था द्वारी थंय भावार्थ कोणाचेर न्ही जेजूचेर. जेजूस सोमी म्हणून वळखल्या वरवीं. आनी कितें जालें? आनी जें कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय तें सर्गी आड व्हरलेलें जातलें. कित्याक म्हणल्यार भाव भयणीनो ह्या संवसारांत जीवन आसतना सर्ग कितें संवसार कितें म्हणल्यार तुका फस्ट कळीत जाता. वस्तरित्र तुमकां सारकें कळना. देव कोण देव सार कोण. देव साराक सरी जालें कितें देवाक सरी जालें कितें वय मू. आनी तूं कोण कितें म्हणलें तुका कळीत जाता. विसोन तुज्या हातांत आसा. देखून कितें आड व्हरतालो हें आड व्हरलां हांगा देवाच्या भुरग्यांक हें आड व्हरलां म्हूण तूं सांगताय तें सर्गी आड व्हरलेलें आसतलें. आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय आनी जें कितें संवसारान तूं सोडयतलो तुका पदवी दिल्या देखून सैतानाच्या बांदपासांतले निंगी कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां अभिशेक करता. परत्यान वास लूक चॅप्टर 4:18 पवित्र आत्मो ताका कित्याक दिल्लो आयका. देवाचो प्रेरकत्म म्हजेर मुजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक. कितें सोडयतलो म्हळ्यार तूं दुर्बळ्यांक तूं बरी खबर परगट करतलोय. ताणें म्हाका अभिशेक केला. त्या खातीर तुका अभिशेक केला. बंदेंत असलेल्यांक सुटका. ताच्या सैतानाच्या बंदेंत बांदपासांत बंदणेंत असल्यांक सुटका दिवच्या खातीर तुका ताणें तें लायला मागला. कुरड्यांक दिश्ट मात न्ही दोळ्यांची दिश्ट न्ही आत्मीक दिश्ट. आत्मीक रितीन कोण कुरडे आसात तांकां ती दिश्ट दिवच्या खातीर तुका विंचला. दणसतल्या सवकसाय कोण ह्या गुलामपणांत आसात काले म्हणटात ह्या संवसारी कायद्या कानुनांत हांव देवान आयिल्ल्या पुर्वजांत देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवानांत कोण त्या गुलामपणांत आसात तांकां सुटका. आनी सर्वेस्परांत दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हण. आनी फातकांत पडून गेलो नास जालो म्हूण चिंतात पळय तशें जीवन आसा तांकां अवकाश आसा. मरच्या पयलीं अवकाश आसा. सर्वेस्पराची दया कितें माया कितें काकूळट कितें म्हणलें दाखोवंक ताणें म्हाका धाडला. देखून कितें सोडयतालो म्हळ्यार तूं ह्या खातीर आमकां हांगासर ताणें विंचला आनी ताणें आमकां कितें अभिशेक केला. पयर एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें वाचलो. सिस्टर एंजेलिका म्हणून ल्हानसो ती पातका विशयान कंत काडटना तिका एक थेंबो उदक तिच्या हातान घालें. ते दर्यांत उडय म्हळें. उडयलें. ताच्या परत परतून सोद म्हळें. देवान ताळो तिका सोद म्हळें. कशी सोदतली. ताका म्हणलें तूं हाजो अर्थ कितें. ताळो तिका म्हणटा ह्या रितीन तुजें पाताक आसलें पळय त्या दर्यांत हांवें उडयलां परत तें सोदल्यार तुका मेळचें ना त्या प्रमाणे हांवें तुका बक्षिलां म्हणून. ही जावन आसा काकलो तूं देवाची तूं जीव आसतना न्ही मेल्ल्या उपरांत. देखून गळाय नाका जेजूक सशी गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका. धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया. धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया. गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका. त्या खातीर कितें तूं हांगा सोडयतालो तें थंय सोडयलेलें आसतलें. उपरांत आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाक सांगिनाये म्हणून ताणें आपल्या शिष्यांक कठीण ताकीद सांगल्यार ते पातयेना. असलो अनुभव जायत जे भाव म्हणून पर्सनल एनकावंटर म्हणचे हांवें. कोणें सांगल्या वरी तुका भावार्थ मेळना. ते दोग जाण एमावसाच्या वाटेर येतले तांकां भावार्थ आसली उलयतना केदार तांकां भावार्थ उपजालो. खुद्द जेजू तांच्या जिवितांत प्रवेश जाताना तोमासाक भावार्थ केदाळ उपजालो. खुद्द जेजू ताका भेटताना. मरी मगदलेनाक भावार्थ केदाळ उपजालो. खुद्द तिजें नांव आपण मरये म्हणून जेजून तिका आपयताना. हो भावार्थ नातल्यार आमी काय येता बसता आनी वेता.
गो भावार्थ तुका उप जालो जाल्यार कोण पळय ह्या भावार्थान नात तांकां देव येतालो तुका सड येतालो. ऐकायच्या पयल्या वाचपान आयझाया चॅप्टर 22 आनी वळ 19-23 ऐका. हांव तुका तुज्या हुद्यांतलो काडटलो. कोणाक जेजूचे भावार्थ ना भावा भयणीनो उद्यांतलो मात काडटलो न्ही तुमकां कितें आतां बरेंपण आसा तेंय तुमी होगडेतेल्यात. कोणाक जेजूचो मोग ना जेजू एकवट ना जेजूचेर भावार्थ ना भरोसो ना पातयेनी ना कोण जेजू सांगाता नात आतां सगळें बरें बरें म्हूण दिसोंक पुरो एक काळ येतलो तुमी आसलें तुमी अशें होगडेतेल्यात तुका काडटलो म्हणटा देवाचे अवतार. जर तर तूं विश्वासी रावा नाय तर हांगा जायत्या जाणांक विश्वासी रावा नासलेल्यांक ताणें काडलां आनी मुखारी सेवेंत आसलें तुमी विश्वासी रावनात जाल्यार तुमकां काडटलो. खंयची ती सेवा जावं दी ती सोम्याच्या मोगान तुमी करनात जाल्यार ताच्या मना खातीर महिमे खातीर तुमी करनात जाल्यार खंडी जावन तुमकां काडटलो सारकें ऐका. आनी तुज्या स्थाना वयलो ओडून सकला घालतलो. तुका खंयच्या स्थानार दवरलां पळय तुका ओडून सकला घालतलो. आनी त्या दिसा हांव म्हज्या सेवकाक आनी एकल्याक म्हज्या सेवकाक म्हाका वळखल्याक म्हाका सतमंतल्याक म्हजो मोग करतल्याक हिल्कियाच्या पुता एलियाकीमाक आपयतलो. जावं परत तें पोरण्या तेस्तामेंतांत पूण ह्या फुडां ताका वळखल्याक तो विसतलो. आनी हांव ताका तुजो दगलो न्हेसयतलो. तुका दिल्लो तो स्थानमान तुका दिल्लो तो दोगलो ताका न्हेसयतलो. तुजो कमर बांद ताका बांदतलो. तुजो कमर बांद तुका दिला तो कमर बांद ती पदवी अधिकार हांव ताका दितलो. आनी तुजो अधिकार ताच्या हातीन दितलो. वळ्या बांबयन कोणाक मेळ्ळा उगडय नाकात. कोणाक पळय हांगा ह्या जाग्यार न्हू तो अधिकार गी तो अवकाश गी तो संदर्भ गी हें भाग म्हणयत गी मेळ्ळा पळय ओगडाय नाकात. कालतीन जाया कितें करता ती सोम्या जेजूच्या नांवान ताच्या माना खातीर महिमे खातीर करा. सांग पावला बरें हांवें आशेता ताच्या सांगता आसूंक वसूंक रावूंक पूण आनीकी थोडो काळ ताच्या मना खातीर महिमे खातीर हांवें ताका परगट करूंक जाय म्हूण ताची योजना आसा जाल्यार त्या खातीर हांव ताचे खातीर जियेता. न्ही जाय की हांव तुमकां सांगता ना खंयची आशा ना एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हणजे जेजू सोवे सदांच रावची एकच म्हजी आशा दुसरें अटॅचमेंट ना. देखून ह्या प्रमाणे आमकां जियोंक जाता. आनी कितें बरलां तो जेरुसलेमाच्या निवास्यांक आनी सुदाच्या घराण्याक एक बापयस जातलो. म्हज्या लोकांक तो एक बापय जातलो. तांचो पोस करचो बापय तांकां वाट दाखोवचो बापय तांकां बुधबाळ सांगचो बापय तांकां देवाची वळख दिवचो बापय. देखून हर एकल्यानी जाय जे तशीं भाव भयणीनो सेवेंत असल्या हर एकल्यानी हांगा जेजू समर्पीत जाल्ल्यान हर एकल्यानी जाय जे कोणा जेची वळख ना तांकां तुमी जेची वळख दिवचे तसले जायचे. एक बापय कशें भुरग्यांची जतन घेता त्या प्रमाणे जतन घेवचें तसलें जायचें. देखून कितल्या जाणांक जेजू अशी हाडलाय म्हणलें गरजेचें. तुजी एक साक्ष दिवन घे. ह्या भावाची साक्ष कालडेराचे तुमी आयकली मू एका दिसा भितर 1.1 K एका दिसा भितर 1.1 K कित्याक म्हळ्यार ताची ती साक्ष वडील भावानी उल्लेख केलो. जेजू खातीर कितलो त्याग केलो ताणें 60 लाख आनी तो भाव कोण CA चार्टर्ड अकाउंटंट. पयशे कशे सांबाळचे खंयसर तांणी डेपॉझिट करचे खंयसर तांणी इन्वेस्ट करचे सगळें तांकां कळीत आसा. आनी ताच्या पयलें बाबा इनाशियन हांगा साक्ष दिली ताची बोट ही फिशींग बोट आसली एका आनी एक मुस्लीम भावाक ताणें विकल्ली ताका 40 लाख दिवंक आसले. तो पानांद्या पात्राड 40 लाख गेले ताचे. जाल्यार कितें म्हणालो कोर्टांत केस गेल्ली ती हांवें फाटीं काडल्या हांवें ताका बक्षिलां म्हणालो. कालडेर कितें म्हणालो हांवें ताका बक्षिलां वचून दी पयशे येतात वेतात. जेजूचो तो मोग आसा जाल्यार सांग पावल म्हणटा न्ही खोयर वो संवसार कितें पयशे कितें म्हणटा डस्टबिनान सोदी नाकात. काले भावान ताच्या शिकोवणें सांगलें पयशे उपयोगाक मात्र मोग कोणाचो करीचे हय. पूण ग्रेस मनीस कितें करतात पयशांचो मोग करतात आनी मनशांचो उपयोग करतात. पूण तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लो दुडू आसा पळय तो उपयोगाक मात्र आमी मोग कोणाचो करीचे जेजूचो.
आनी पळया तुमी हे पयशे दोडू आशा परत ती पयस दवरा जेजू मुखार दवरा आनी पळया आसुल्ल्यान तुमी कितले संतुश्ट जातात पळया संतोश बरी जातात पळया हाजे पयलीं आयकलां न्ही दुडू आयुश्यांत व्हडली जायत्यो शिकोवन येतलो दुडू असो मोगूस हां वायटाचें मूळ निमाणें कितें म्हळें ह्या विशयान कोणाकय सांगनाका म्हणल्यार कित्याक सांगना सॉरी आतां पाटी आयल्यात न्ही कित्याक सांगूं नजो म्हळ्यार तांकां जेजू वळख नासल्यान सांगून कांय प्रयोजन ना देखून हांगा जेजू म्हणटा कोण आसले ते म्हाका वळखनात तांकां काडटलो त्या जाग्यार आनी एकल्याक हांव उबारतलो आनी कितें करतलो ताका हांव ताच्या भुजांचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो तो उगडतलो आनी कोणूच दामचो ना हां आतां चावी म्हणटा ना कितें म्हणटात चावी कितें कित्याक उपकारता काली बंद करूंक गी उक्तें करूं वय मू पळय तो 2 अर्थ आसात महात्मा गांधी केदार म्हणटालो मागणें जायचे चावी बरी म्हणून महात्मा गांधी सांगतालो प्रेयर इज द की टू युअर लायफ म्हणून सकाळींचे कितें करता तूं भितर आसाय ती की कितें करता तुका भायर वचूंक दार उक्तें करता वय मू आनी सांजेर येताना कितें करता बंद करता आनी त्या प्रमाणे तुजें मागणें त्या खातीर एका चावी बरी जायची म्हणून महात्मा गांधी सांगतालो पण हांगा हाजो अर्थ तो न्ही आतां एक चावी म्हणटा कितें दांपोवंक आनी वडो तुमी वडो आयकलें म्हणून तुमी पेद्रुकी चावयो दिल्ल्यो वय मू कितें तूं बांदतालो तें बांदून आसतालें कितें तूं सोडयतालो तें सोडोवन आसतालें त्या विशयान ते मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 19 म्हणटा न्ही मागण्यान तुमी समजून घेजे मॅथ्यू 18:19 त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले 2 जण एक मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो जंय 2 वा 1 म्हजे नवी संगता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदगार ते मागण्या विशयान खंय 2 जण एका मनाचे जावन मागतात तें कितें आमकां देव दिता म्हणून कित्याक आमचो भावार्थ 2 जण सांगता मेळून 1 जण सांगता मेळून देखून विनोच्या मागण्यांत आमी जायतीं जाणां सांगता मेळटा थोडे फावटी 20-25 जाणां आसतात उन्य म्हळ्यार 10-12 जाणां केदाळे आसतात देखून हांगासर आमच्या भावार्था वरवीं आमी कोणाक कितें मागता तें खंडीत मेळटा आज मागीर आजच मेळाचें म्हणना सोंसणीक आयली परीक्षा जाता देखून हांगा कितें म्हणलां तो दमतलो आनी कोणाच्यानच दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो तो उगडतलो आनी कोणूच दामचो ना तो दामतलो आनी कोणूच उगडचो ना देखून हो अधिकार ही पदवी दांपोवंक आनी उगाडूंक कोण देवाची आसात पळय तांकां सर्गीचो दारवटो उक्तो जातलो कोण देवा विरोध आसा तर तांकां सर्गीचो दारवटो कितें आसतलो दांपलेलो आसतलो म्हणटा सर्गांत येवचे सर तांकां बंद आसतले देवातावन कितें सकट येता देवाक वळखनातल्या सकट बंद आसतलें कोण देवाक वळखल्यात तांकां देवातावन येता सगळें कितें आसतलें उक्तें आसतलें सर्गीतावन येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर सर्गीतावन येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर जिविताची जर देता जिविताची जर उक्तें आमचें म्हळ्यार तशें वळोन आसतालें ताका सतमानलेल्यांक वळखल्यांक विश्वास्यांक भावार्थ्यांक तें मेळटलें देखून तें तुमकां जोड दिवची ती पदवी अधिकार देवान विसलेल्याक दिल्या देवाक उलो मारून देवाचो आदर आशिर्वाद कृपा जोडून दिवंक आनी मुखली बोल एक खुंटो कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो आपल्या पुर्वजांच्या घराण्याक तो एक महिमेचे शिवासन खुंटो म्हळ्यार कितें खुंटो तुमी खुंटो घाल्लो पळयलाय कित्याक खुंटो घालचो गोरवां बांदूंक वय मू गोरवांचे बोळ कितले आसा वय मू तर खुंटो कितलो पोंदा वचून कितलो घट आसाचे मोस बांदल्यार रेडो बांदल्यार त्या कुंट्याक वय मू तो कुंटो हालानाशी कसो आसाचे स्थिर आसाचे दृढ आसाचे वय मू हांगा कितें म्हणटा म्हाका सत मानतल्या म्हाका वळखल्ल्या का मिसून काडलेल्या म्हज्या सेवाकाक हांव एक खुंटो जायसो करतलो तितले पर्यंत घट्ट तेरासान वडोली भावान सांगलें न्ही की तेरासान आमच्या कामांत तेरासान आमच्या सेवेंत तेरासान आमच्या समर्पणांत तेरासान आमच्या भावार्थांत तेरासान एक कुंटो हांव ताका करतलो आपल्या पुर्वजाच्या घराण्याक तो एक महिमेचे शिवासन जातलो
म्हणल्यार देवा खातीर वावर करतना भाव भयणीनो आमकां फायनली कितें बसयलां जेजू वळखल्यांक सत मानतल्यांक मोकरतल्यांक म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला म्हजें झूज हांव झुजलां आतां म्हाका नितीवंतपण असो वय मू कोणाक महिमेचो मुकुट सगळ्यांगी न्ही वडो खाण उडयल्यांक तो भावार्थ मुकुट बसयलाय त्याच जाग्यार ताका विश्वास रावलेल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका वळखल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताजेर बाबट दोन जियेतल्यांक मात न्ही ताचे खातीर त्याग करन संपूर्ण तरेन ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावर करतल्यांक ही गरजेची मतीन कंसया तुका जाय तर तो कुर्रो म्हणटा मुकुट म्हणटा या किरीट म्हणटा तो तुका बसयतलो देखून आतां रोमाकारांक बरोवन सांपॉल कितें म्हणटा वस्वर 11 आनी वळो 33 न्हू 30 आनी 6 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 11 वर्स 33 to 36 वयर कितें म्हणलां देवाची वाकणणी देखून भावार्थान भावार्थ मारपा देवाक तूं खरेंच वळख लायता जेजू खरेंच वळख लायतर मागीर जेजूस देवान धाडलेलो देवाचो पूत म्हूण तूं वळख लायत जाल्यार तोच सोमी म्हूण तूं वळख लायत जाल्यार तोच तुजो देव म्हूण तूं वळख लायत जाल्यार मात्र तोच तुजो बरो गवळी म्हूण तूं वळख लायत तोच तुजो उजवाड म्हूण तूं वळख लायत तोच सत आनी कुरपा मात न्ही तोच आल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमानो तोच मनीस जाल्लो शब्द म्हूण तूं वळख लायत जाल्यार बामे कितलें आसा वाखाणू ही 7 जाणां जाल्या वरवीं म्हाका ती कंतारांक बरोवंक इजी जाता म्हळ्यार साध्य जाता जेजू येसू नन्ना देवा येसू नन्ना जीवा येसू नन्ना एकैक देवा ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಯೇಸು ನನ್ನ ಏಕೈಕ ದೇವ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ एकलोच तातूंत भावार्थ आटापून आसा म्हणजे हरेका कंतारांत आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही जेजूचेर आतां ऐका हा कितली अगाध देवाची संपत ओ जेजू जावन आसा देवाची संपत्त ग्रेस काय सर्गींचे राज मोलादीक मोती उडासकार हें पळय कोण जेजू आनी कोण अगाध जावन आसा देवाची संपत देखून तो सांपाल म्हणटा न्ही फिलिपकारां बरोवन अवस्व 4:19 जेजू थंय आशिल्ल्या त्या दराळ संपत्ते मारिफात ऐका फिलिपियन चॅप्टर 4:19 जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसले दराळ संपत्ती कितें उणें आसा जेजू थंय सांगा कितें जेजू थंय उणें आसा सांगा कितें जेजू थंय मेळना म्हाका सांगा एक तरी सांगा हांव सोडटा हें कामूच सोडटा जेजू कडेन एक मेळना खंयचेय मेळना म्हूण सांगा अगाध संपत्ती देखून देवाची अगाध संपत्ती कोण जेजू मेळ्ळा तर तुका स्वर्गीची ग्रेस काय मेळ्ळ्या कोलोशियन चॅप्टर 3:1 स्वर्गीची ग्रेस काय जेजूक तूं आपणालाय तुजो करून घेतलाय जाल्यार स्वर्गीची ग्रेस काय तुजी भाव भयणीन ऐका क्रिस्त सांगता सर तुम्ही जिवंत झाल्यात त्या जिवंत जाल्ल्या जेजू समोर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रे सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रे गामात नाही तुम्ही त्यो जोडतात ते क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा पळया न्ही जेजू थंय अगाध तुमची म्हजी आमची संपत्ती येवन पाटी वास मुखार कितली निगूढ ताजी जाणवाय आनी समजणी वय भाव म्हणजे देखून त्या बहिणीन सांगले न्ही कितले आयकल्या रे आनी कितें आयकूंक जाता कितले उलयल्या रे आनी कितें उलयूंक जाता कितली जाणवाय आमची जाणवाय एक कितें म्हणटा वडो म्हळें न्ही एक तेंबो दर्यांत तुका आनी म्हाका आमकां येदोळ मेळिल्ली प्राप्त जाल्ली वडो आमी नश्ट करतना गोंयचे भाव म्हणटात फादर ही पयत पुस्तकाची जाणवाय आमकां आमच्या ह्या जाकांक कित्याक ना म्हणटात ते कितें म्हणाची आसा आटापून आसा लिपोवन आसा पूण वाचून आपणाक आपणाची करूंक तांकां वेळ ना आसा कितें जाणवाय आटापून आसा ह्या पयत पुस्तकांत हांव सांगचें तुमकां म्हाका जेजूची वळख जाल्या उपरांत खंयचेय दुसरे बूक वाचूंक हांव वचना पयलीं वाचतालो मस्त गरज ना ह्या बुकांत ह्या पयत पुस्तकांत
ही जन्म आटापून आसा आनी कितें आटापून आसा कोण आटापीत ताची फैसला ताजी फायसाल आटापून आसात कोण पारकीत ताचो वाटो ताज्यो वाटो कितें योजना कितें ताजी चिंताप कितें सर्वेस्पराची चिंतना कोण तो जाणा हांतू आसा हें चक्कड तूं वाचताय ताजी चिंतना कितें आमी वाचता न्ही आयजाय 55 वर्स 8 म्हणटा न्ही गे आयजाय 55 वर्स 8 तुजी चिंतना म्हजी चिंतना न्ही तुजो वाटो म्हजो वाटो न्ही ऐका देवच म्हणटा ऐका म्हजी चिंतना तुमची चिंतना म्हजी न्ही. चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजो वाटो तुमचो म्हजो वाटो न्ही. तुमचो वाटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर देखून पळय कोणाक कळीत जाता ताजी चिंतना ताजो वाटो ताजी योजन आतां म्हज्या जिवितांत हें योजन म्हाका कळीत नासतलें पूण ताका कळीत न्ही तुमी चिंतू पुरो अशें कितें जालें तशें कितें जालें हें मनशाची योजन पूण अशें ताणें घडोवंक जावंक सोडलें कित्याक तें ताजें योजन संस्थांत आसलो तर धर्मांत आसलो जाल्यार म्हाका ह्या रितीन सत उलोवंक म्हाका स्वातंत्र्य आसतें ना आहलें पवित्र आत्मा ह्या रितीन काम करतो नासलो म्हणजे ही संवसारी जानवाय काम करते आसली संवसारी पदवी काम करनासली आसली पण आतां ती पदवी न्ही संवसारी पदवी न्ही संवसारी जानवाय न्ही ही जानवाय काम करनासा देखून समजून घेया आं कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो पळय आमी सजेशन दिवेत गे देवाक तुवें अशें केल्यार बरें आहलें वो गुडो दवरच्या बदला हांगा एक गादो केल्यार बरो आहलो ती बांय आसच्या बदला ती एक बरी न्हय आसल्यार बरी आहलें म्हणून हांव आनी तूं घे आमी ताका सलाह दिवंक सांगा कोण दिवंक शकात कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो कोणे ते ताका पयलें दिलां आं. आनी उपरांत प्रतिफळ म्हूण ताचे लागचें घेतलां कोणीय वचून सांगा नाका सोम्या तूं अशें केल्यार बरें तशें केल्यार बरें सांगा नाकात तुजी खुशी मरी न्ही म्हणून येता आहलें म्हाका जाय जाल्यार बरी कर न्ही तुका जाय जाल्यार बरी पळय मग बरें लागता न्ही कितें म्हळें तुजी खुशी जावं तुज्या उतरा प्रमाणे जावं तुज्या योजना प्रमाणे जावं कितें तुका करूंक आसा कर कुंभाराच्या हातांत हांवें माती आशिल्ल्या बरी ताका कितें करूंक आसा तो करता वय मग मातयेन सांगूं जाता की म्हाका मडको कर म्हाका कुंडलें कर म्हाका कायल कर म्हाका मालती कर म्हाका कालें मालतेक दमचे कालें आं बावाडें कर हांव गोत्ता तुमकां पुराय आमचे कालें मावाडें मात्र करता म्हणून बावाडें म्हणून गोत्ता सर्वेस्पाच्या हातांत आमी तशें पडोवंक जाय ताका जाय तें करता आं सर वस्तू ताचे ताव आरंभ जातात ताचे मारिफात आनी ताचे खातीर शेवट सोडतात सकट ताचे तावन ताचे मारिफात ताचे खातीर हें एक मतीन दवरा ह्या संवसारांत कितें आसा ताचे तावन आयलां कितें आसा तें सकट ताचे खातीर मात न्ही आनी ताचे खातीर शेवट सोडतात सकट ताचे पासून ताचे खातीर शेवट जोडटात ताका तुजें म्हणजे आमचें म्हणल्यार कांयच ना देखून आमी ताच्या हातांत पडटा तर संपूर्ण तरान ताका आमी काळज जाता तर ताका वळखता तर म्हळ्यार मनीस जाल्ल्या जेजू थंय ताका आमी खरोच देव म्हणून स्विकार करता तर भाव भयणीनो ताजें रास तुजें आनी म्हजें आमचें जाता ताजी खुशी तो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ताका जाय जाल्यार बरी तो आमकां दाखयता मात न्ही ती खुशी पाळूंक आमकां कृपा दिता ताज्या येवजनांत तो आमकां भरती करता आनी निमाणे ताज्या कुशे काल्तिमान घाल्ल्या वरवीं ताज्या वाटेन आमी चल्लेल्या वरवीं ताज्या येवजनांत आमी भरती जाल्ल्या वरवीं कितें जालें बसयलां सर्गींचें रास तुजें आनी म्हजें आमचें जाता त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां सकड कितें चिंतात म्हणटात ह्या तांचो भावार्थ आसा म्हण तशें नाका आज तान तुजो भावार्थ जेजूचेर तूं घट कर थीर कर मातनेचें एकवटान तूं थीर राव आनी पळय दाखवाली सुवें फांटो एकवटलेल्या बरें तूं एकवटलाय तर मात्र यथेश्ट फळ दिताय आनी यथेश्ट फळ दिताना तो जेजू कितें म्हणटा तुका हांवें साका अस्तित्वाक हाडन हांवें एक बरें काम केलां म्हणून देखून हांवें सुरवेर सांगलें जेजू विशयान तुका कळीत आसा पूण जेजू खातीर तूं कितलें करताय निमाणें वाचा जुवांस वंजेला वसर 15 आनी 16 तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां कित्याक विंचून काडलां काली येवन बसून आयकून वचोंक न्ही कित्याक विंचून काडलां ऐका तुम्ही म्हाका विंचून तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां तुम्ही भायर सर वचून भायर सराचे वसाचे आनी फळ दिसय जेजून दिल्ल्या बरीत आमी फळ दिसय देखून ते फळ दिवच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें
देखून तुजो म्हजो आमचो एकवट जेजून आनी घट जावन तेच जावं मात्र न्ही की तें ताका मानता तेंच जिवीत जिवंक तो तुका आनी म्हाका आमकां करपा देव म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांयां पडी. भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांयां पडी. गितां गायता भक्ती पडी सेवा करता सेवा करता म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमे आमच्या चेपळच्या विचारांना सर्गीच्या बो मोगळा बापा तुज्या पुता सत म्हूण मानून घेवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो स्वामी म्हूण स्विकार करूंक सदांच ताजो फाटलाव करूंक मात न्ही ताजे एकवटांत रावन येतेच फळ दिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची गरजो भारुया. सर्वेस्पराक बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशमे करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कैदो न्हितेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपल्या हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत उगडाप्यां केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आटलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळटा तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट होया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो.
बापा ज्योच्या मरणा स्वतःच्या पुनर्जीवनपण समी भक्तीपण उडास करता हांव जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून ते आमकां फाव केल्यान देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कुड्यां रगत सवतेला आमी समेस्त तांक पवित्र रत्न एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सोमचे देव पर जेसो तुजे बद्दल जेजू ख्रिस्ता सोमे सोडवून दाम वळखल्या बावट आमचे बावट घट कर तीर कर त्या सेकवटान आमी जी शंकर त्या उजवाडान आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण भरोसो धरून कोण मेल्या त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे सगळ्या मेल्या समेस्त हांव तुजें तें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता कमरे देवाची संगाती बघान धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद्वेदाळ बाप सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी सदांच जाता आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तोळणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरनांतले सहताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशांतले मारे काक्याचे पेडे चेड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सबस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दे सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोळते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर आमच्या बावरताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेंतीक आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे त्या राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो एका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुडीन रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडेन जावं पूण तुज्या काकळतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलकेन वकातेन जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता जेजू म्हजो धनी म्हणून झगडा करता जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता जेजू म्हजो धनी म्हणून झगडा करता जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या कावे म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या कावे म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रखणो म्हणून देवान सांगता जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रखणो म्हणून देवान सांगता जेजू म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो
ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या कावे मोजा पेल्याचो जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या कावे मोजा पेल्याचो जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आवाज जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून वाट्यान रावता जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आवाज जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून वाट्यान रावता जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या कावे मोजा पेल्याचो जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या कावे मोजा पेल्याचो प्रार्थूया सर्गीच्या बापा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे स्वताच्या उतराद्वारे तुजो पोत खरोच तुवें धाडलेलो म्हणून आमचो स्वामी म्हणून ताका तुवें तेलायलाय मागलाय अभिषेक केलाय माज्ञ सगळ्या संवसारा खातीर रगत व्हरून कुसार मारून ताणें आमकां आमच्या पदकाच्या बॉक्सांनी जोन दिला देखून हो भावार्थ आमकां उसारूंक तूं कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर ते जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या धानीचेर सेवा करतल्या सर भाव भयण्यांचेर विनवणी करतल्यांचेर तशें सांगा येवन जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडोदका